लांब आवक हांव आशेना कित्याक म्हळ्यार लांब आवक आनी कितलीं वर्सां हांव नेना पूण जिवंत आसता म्हणसर कोंकणीची सेवा करूंक म्हाका त्राण मेळूं अशें मागतां. तशें तें वॉर हांव वचून एक 30 दिसांनी वॉर एंडेड. एका नमन्याचें पिशें कित्याक म्हळ्यार आमी तें पिशें भांगर ना जाल्यार येदी व्हडली कारी कोंकणीन जावची ना. आमी दिसपाचें मिसा वयलें आनी थंय आल्तारीर हांव सोडलो आनी लोकां कडेन उलयलो. कोंकणी टीव्ही कॅनडा हाच्या सर विक्षकांक म्हजे नमस्कार. हांव आसां डेनिस मंदिर. भास, संस्कृती, कला हाच्या उदरगते खातीर कोणीय जर एकलो पुरत्यान पुरतो आपल्या जिविताचो मोलादीक अवका वांटो ताका दिवन वावुरला तर तो एकलो आसा विश्व कोंकणी कलारत्न एरिक बा वझेर. सर विक्षकांक म्हजे प्रणाम पाठयतां. आतां आमच्या संवादाक तुमी कान जाया. उपरांत कलांगण दुसरो अंत उक्तावण जालो त्याच वर्सांनी न्ही. वय वय कलांगण म्हाका दिसना दुसरें कोणेय करूंक शक्ती आसलें म्हणून. कलांगण आमी हट धरून दुडवाचो अभाव आसल्यारय उबो केला. वय दुसरे अंताक आमकां निरंतरीत वय निरंतरीन तुमकां इल्लो बरो लाभ जालो. थोडो पयशांनी बरो लाभ जालो आनी त्या वरी आमच्या दुसऱ्या अंताच्या कामाक मस्तो आदार जालो आनी सोंपोवंक बरें अवकाश जालो म्हणटा. ताच्या उपरांत ह्या माणसोपणाच्या कार्यांनी माणसोपण मोदें मोदें सबार सोबाणां तुमी सोबाणांची सिगळ जागी आसा. वय आतां पळय इतली प्रजा जाताना आमी कालें गेलें मांड सोबाण, भक्ती सोबाण, जेवण सोबाण, आंगण सोबाण, पाळण्या सोबाण, पाळण्या सोबाण, घुमट सोबाण, सोबाणांची रासच करगली. हय येणें 36 वर्सां जाताना 36 सोबाणां जालीं आनी एक न्हय हर एका सोबाणाचे मस्त 10, 12, 15, 16 तशें हें जातालीं काले प्रदर्शनां जातालीं. आनी हर एका सोबाणा फाटल्यान ताका एक उद्देश आसलो. वय आतां युवा सोबाण म्हणटा आनी युवकांक म्हणून फाटीं दिवचो जाल्यार घुमट जाल्यार घुमटां कलाकारांक तांकां एक वेदी दिवच्या उद्देश. तशेंच भुरग्यांलें सोबाण जावं भुरग्यांच्या पदां खातीर चलयांचें सोबाण चलयां वरीच तांतली वाजांत्री तीन बायल मनशांत आसली म्हणटा हांव न्ही गे. तशें सबार सोबाणाची शिंकळत तुमी गेली आनी तांतूंत तुमी तेदो म्हणसर आपणांतलें भक्ती सोबाण तें तुमी आपडलें ह्या सोबाणाच्या शिंकळेंत आनी तें एक गजे भितरय वेलें तुमी आनी मस्त लोकांक तें पसंद जालें. सबार व्हड व्हड कार्यांनी तुमी भक्ती सोबाणाक तांणी अवकाश दिलो. इगर्जे भितर जाल्यार अवकाश दिलो ते विशेश. सबार पुरस्कारी म्हाणसोबाणा तर्फेन तुमी आसा केल्यात. वय आमी जागतीक कोंकणी संगीत पुरस्कार आमी 10 वर्सां संगीत पुरस्कार दिला. बेस्ट सॉंग, बेस्ट सिंगर, बेस्ट फिमेल सिंगर, लिरिसिस्ट, म्युझिक कंपोजर, म्युझिक अरेंजर म्हणून
सगळ्या कोंकणी संगीताक आमी प्रोत्साहन दिला. प्रोत्साहन दिला. आता आमच्या कडेन आसून न्ही, वय पण तरी आमी पुरस्कार प्रोत्साह हर एका वय वय रेखा विभागाक म्हणले बरे दिवन त्या कलाकारांक ते एक वेदी दिल्या या तांकां मान दिला खंडीत. आणि त्याशिवाय दुसरे जिवित अवधी पुरस्कार मागीर कारवाल घराणे आसा सांगाता मेळोवन माणसो बनान आसा केल्ले पुरस्कार कलाकार पुरस्कार वर्सांनी वर्स आमी दिते आसात. वय वर्सावार तुमी शिबिरां चलयतात भुरग्यां खातीर. गिमेराचेंत आमी भुरग्यांक हांगा ओट्टू घालून तांकां रावूंक जेवंक आनी पुरो वेवस्था दिवन तांकां कोंकणी शिकयता. कोंकणी भास, कोंकणी संस्कृती, कोंकणी नाच, कोंकणी संगीत हें पुरो आमी तांकां तरबेती दिता. आनी निमाणे दिसा तें सादारण 10 दीस आसता. 10व्या दिसा आमच्या उक्त्या रंगमंचेर तांकां ती कितें शिकल्यात तें दाखोवंक अवकाश करून दिता. बरें कार्य तें, कित्याक म्हळ्यार भुरगीं तातूंत शिकल्ली आज व्हड जातात. आमकां आमच्या टिमांत काम करतात. आनी थोडी भायर गेल्लीं जाल्यार तांच्या त्या शेतांनी तांणी मिन्सल्या शेतांत ती परजळ्ळ्यांत. वय की न्ही. म्हाका एक विसरून गेलो हांव. आनी एक व्हड कार्य विश्व कोंकणी सांस्कृतीक महामेळ. तो एक 23 दिसांचो कलांगणांत आसा गेलो न्ही. 25 दीस आसा गेलो. वय तातूंत सबार पंगडांनी आनी सगळे दीस थंय कार्य चलतालें न्ही. दीसभर आनी सांजे सांस्कृतीक दिसाक स्पर्धे आनी विचारसाती ती आसताली. मागीर सांजेर सांस्कृतीक कार्य आसतालें. वय की न्ही. 25 दीस बऱ्यान चल्लें ती. आनी हांव चिंता त्या कार्याक आमचे राष्ट्रपती तीय हजर आसली. मागीर आमचो गव्हर्नर, कर्नाटकाचो गव्हर्नर आनी सुमार जाण मंत्री, चीफ मिनिस्टर अडवाणी सयत त्या कार्याक पावलो. माणसोपणान सबार संघटना रुता गेल्या. आतां आळवणवेच्या ब्रास बँडाक एक नवो जीव दिवच्या उद्देशी, तशेंच ब्रास बँड न्हय आसता दुसरे वाजंत्री जावं क्रिस्तांव हिंदू तांच्या त्या वाजंत्र्यांक तांकां एक हात दिवच्या खातीर तांची संघटना तुमी घडल्यात. एक ब्रास बँड संघटना तांचे जाल्यार आनी एक वाद्य कलाविदार वेदिके तोलिपुरा घडल्यात. आनी एका विशयांत हांव भोवला घेतलो. सगळ्या दक्षिण कन्नडा उडपींत कोणशांनी लिपोवन आशिल्ल्या ह्या कलाकारांक सोदून हाडून वेदी दिवन तांकां एक बदल तांकां चड जावन ताचेर सड्ड बद्द आतां नातिली जाल्यार तुवेंच म्हणले बरी तांच्या बऱ्यापणा खातीर तूं वचून तांच्या पांयमणान मोडून तांकां ओडनान म्हणले बरी तुवें ते रुता केल्ली. त्या भायर ऑल इंडिया कोंकणी रायटर्स एसोसिएशन ऑर्गनायझेशन ते एक तुवें उबें केल्लें. आम सकड आमच्या बरयणाऱ्या लेखकांचो एक एकठार म्हणले बरी जायचे. आनी त्या वरी लिपेच्या वादाकी आमकां बळ मेळाचें म्हणलें एक. पूण ताच्या वर्तान हांवें केल्लें काम आज ते लिपोवन गेला. हांवें कोंकणीचें लँग्वेज प्लॅनिंग एक आसा केल्लें. आतां लँग्वेज प्लॅनिंग फॉर अ लँग्वेज इज नॉट इजी. सो हांवें सिस्टमॅटीक संशोध करून सकडांकी मेतेर करून हांवें लँग्वेज प्लॅनिंग आसा केल्लें. आतां आजुनूय आसा रिपोर्ट सायंटिफीक कोणाय रिफर करूंक जाय जाल्यार केदोळे करियेत. ल्हान काम न्ही. एक भाशे विशयांत एक लँग्वेज प्लॅनिंग करचें म्हळ्यार व्हड एक काम व्हड मिनत.
ते वैज्ञानीक रितीन वैज्ञानीक रितीन जायचे म्हणल्या खातीर तशें केल्लें नाजाल्यार ते अशें कोणी करता तशें न्ही तें बरें वेवस्थीत रितीन जायचे म्हणल्या खातीर तशें तुवें प्लॅनिंग केल्लें जागतीक कोंकणी संघटन JKS न्ही तें हांव चिंता तुज्या ह्या वावराक खाली माणसोपणान एकल्यार वावुरल्या पावना संवसारभरच्या संघटनांनी सांगाता मेळ्ळ्यार मात ह्या योजना चड बळ मेळटा देखून तें बळ हारोवच्या खातीर एक व्हड संघटन तुवें घडलें आनी त्या खातीर तुवें ताच्या फाटल्यान खंय बोलाय तूं न्ही आयच्या पिळगेक उडास आसची ना पूण मस्त बोला मस्त सॅक्रिफायस केलो आतां चिंता ना पुरा हय त्या शिवाय तुवें तरणाटपणार त्या कोंकणी अकादेमी खातीर आनी 18 वळेरींत कोंकणी भास भरती करच्या खातीर जाता काडिल्ली आनी जात्या खातीर जमयल्यो जमत्यो तें दिल्ली तुजी भाशाणां त्या लोकांक सांगाता घालूंक तुवें काडली मिनत हांव जाणा पूण कितलो लोक जाणा हांव नेना कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार ते बस्ती जावं चाप्रा बिबाळिगा सांगता तूं ते कशे प्रायाचे आसले आनी तूं ते तरणाटपणाच्या बळान तांकां जीव भरताले सगळ्यात त्या जमतीक ते उडास आतां संतोश दितात ते मतीक बरी ऊब दितात पूण आतां तुजी भलायकी मस्त पाड पडल्या उणी येता हांवें मतीन सपनां मसतात हांव चिंता तुजें एक आदुरें सपन आदुरें सुरलां म्हळ्यार म्युजियमाचें चिंता कोंकणी म्युजियम एक आसलें फिल्माचें 15-11 वर्सां जावन एक स्क्रिप्ट कोणें नमोवतालो व्हडलो डायरेक्टरां कडेन मेळ्ळो आनी तांणी म्हाका निराश केलो कित्याक करोडांनी ते उलयले म्हज्यान करोड कोंकणी खातीर उबें करूंक जावचें ना तें फिल्मा खातीर म्हूण आसलें निमाणें एकलो बेंगलोरचो भुरगो मेळ्ळो भुरगो म्हळ्यार तरणाटो व्हड अनुभव ना ताणें उण्यान करता म्हळें आनी आमच्या मनशांनी ताका सांगात दिलो जोएल पेरेरा असल्यान ताका सांगात दिवन तो वयर काडलो वय ते सपन तुजें एक खरें जालें म्हणलें संतोश आहा वय म्हाका भलायकी त्या वेळार पाड आली म्हजी म्हाका वचूंक इशीन तिशीन जायनासलें तरी जोएल पेरेरीन आनी मागीर नेल्लू परमानुरान ताचो प्रचार हातीन धरलो जालें मागीर ताचे आनी व्हड म्हजो सांगाती लुई पिंटो तेदो नुसर उर्बा चड दिसनातली ताची पूण फिल्माची गजाल वयर पडटा म्हणटाना आनी हांव भलायकेन पाड जाला म्हणटाना लुईन तें सुकण हाती धरलें आनी लुईच्या मुखेलपणाकाल आनी जोएल पेरेरीच्या अनुभोगाकाल हें पिक्चर संपूर्ण जालें आतां वो जोएल मेल्विन पेरिसाच्या फिल्माक देवला आनी आमचो सहकार आमी बिलकूल मेल्विनाक दिता ओके आतां वय सादारण तुजें ट्रेड युनियनाचें हें सोडलें जाल्यार कोंकणीचो वावर सुद्दां 40 वर्सां भितर 40 वर्सांनी सादारण चिंता हांव एका 40 वर्सांनी एका मनशान 100 वर्सांनी करियर जाली सादारण तुवें केलें तूं म्हणनाय पूण लोक संवसार तुका वळखोसो मानता कित्याक म्हळ्यार हें सादारण तुवें आतां जावंक पुरो माणसो समजो तुज्या फाटल्यान आसलो पूण तें जर तर तो किडो तुज्या मोतीन रिगोंक नातुल्लो खंयच्याय संगतीचो तो कोणाकय तो ओड घालूंक शकतो ना रे बाब सादारण लागभग फाटल्या 40 वर्सांनी तुवें सादारण एका मनशान सगळ्या जिवीत आवदीन करियर जाल्लीं कामां कर घडलें कोणेय
तुझे मित्र तुझ्या अभिमानी कसे म्हणतात, पण तुझे दुस्मानी ओपतात तुझ्या कामाक आणि तुझ्या साधनाक. खंडी जावन तुजी भलायकी आज आतां मस्त पाड आसा जाल्यार ह्या भलायकेचें उणेपण काणून तरी तूं इतलो उर्बेन आतांय वावुरताय, आतांय ह्या कलांगणान लोळटाय तें पळयतना खंडी जावन आमकां भारी विशेश दिसता. आमकां व्हड संतोश आमी तुजे सांगाती आसा, तुजे वळखीचे आसा म्हणलें एक आमकां अभिमान. खंडी जावं एरीक बाब अशीच भलायकी बरी उरूं आनी ल्हान भावाक तुका मेळूं, कित्याक तूं आमच्या कोंकणीचें आस्त. तुका सर बरें मागता. कोंकणी TV कॅनडा हाच्या वीकच्या खातीर आनी ताच्या कोंकणी TVच्या कारभाऱ्यां तर्फेन तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हज्या सदांच्या उतरांनी तुका म्हणटा जिये जिये लांब जिये, तुज्या साधनाची तृप्ती पिये. देव बरें करूं. यो देव बरें करूं बाब डेनीस. तूं म्हजे बरीच चाफरासो एक अभिमानी आनी त्या मोगान तूं आयलाय सगळें समजून तुवें इंटरव्यू घेतलाय आनी कॅनडाचे मुनीसी म्हज्या मोगाचे सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. लांब आवक हांव आशेना, कित्याक म्हळ्यार लांब आवक आनी कितलीं वर्सां हांव नेना, पूण जिवंत आसता म्हणसर कोंकणीची सेवा करूंक म्हाका त्राण मेळूं अशें मागता. तुमच्या बऱ्या मनाक अभिमानाक हांव आभार मानता. देव बरें करूं म्हणटा. ऋणकारी आसा. देव बरें करूं. देव बरें.